हाँ फ्रांसिस्को कॉर्ड डीवायसपी यूओसी तुमका सगळ्यांक माये मोगाचो नमस्कार। हाली वर्सांनी आमी पळयता की प्रिंट मीडिया या सोशल मीडिया या एजेंटा मार्फत जायत्यो प्रायवेट बँक्स या फायनान्शियल इन्स्टिट्यूशन्स आमच्या लोकां मेरेन पावतात आनी बँकांवून चड इंट्रस्ट दिता म्हूण सांगून लोकांक आस दाखयता। हे पोरपी आमचे जायते लोक लाखांनी तशेंच करोडांनी पयशे ह्या फायनान्शियल कंपनींनी घालतात। त्या उपरांत ह्यो फायनान्शियल कंपनी लोकांक इंट्रस्ट टायम टू टायम फारीक करता, ज्या वरवीं आमचे लोक आपल्या सोयऱ्या दायरांक शेजाऱ्यांक तशेंच इश्टा मित्रांक सांगता आनी तेवूय लोक आपले पयशे ह्या कंपनींनी घालता। थोड्या उपरांत ह्यो कंपनी आपली ऑफिसां बंद करून पडून वयता आनी लोकांच्या पयशांक फटयता। गोवा पुलीस तुमकां शिडकावंक सोदता की असले मनीस तुमकां अप्रोच जाले जाल्यार तुमी लागशिल्ल्या पुलीस स्टेशनाचेर वयचे आनी चौकशी करची की ह्या फायनान्शियल कंपनी या प्रायवेट बँकांक आरबीआयचे तशेंच सेबीचे परमिशन आसा वो ना, आनी खात्री केल्या उपरांतूच तुमचे पयशे तुमी ह्या फायनान्शियल बँकांनी घालपाक जाता आनी हे भाशेन तुमचे कोश्टांचे पयशे सालवार करपाक जाता। समजता ही मॅसेज तुमी तुमच्या सोयऱ्यांक शेजाऱ्यांक इश्ट मित्रांक दितले म्हूण आनी तुमचे कोश्टांचे पयशे तुमी सालवार करतले म्हूण आनी आदींच फुडें म्हणटा देव बरें करूं।